हांव आसा हांगा केपें पुलीस स्टेशनाचे भायर. म्हाका आयज इमर्जन्सी केपें येवपा पडलें, कारण काल जेन्ना हांव पणजे आशिल्लें तेन्ना म्हाका सकाळीं खंय तरी फोन आयलो. हे बायलेन, हेजें नांव आसा जावन रेखा, हिणी म्हाका कॉल मारलो आनी म्हणपालें इज इट प्रतिमा मॅडम काय म्हणून. हांवें म्हणलें हय. सो म्हणपालें प्लीज मॅडम इमर्जन्सी आसा, आमकां तुजी खरेंच गरज आसा, एक बायलेची लायफ वता आशिल्ली म्हणून. हांवें म्हणलें कितें जालें तें म्हणपालें आमचें थंय म्हणपालें केपें म्हणपालें देवूमोड म्हणटा थंय गांवांत म्हणपालें ते रावता आनी ते आपणाक म्हजे फ्रेंड तें बरें म्हणपालें आनी ताका 5 वर्सां एक भुरगो आसा. सो हांवें म्हणलें कितें जालें तर. मागीर तें म्हणपालें तेणें आपणाक फोन केलो आनी सांगलें की आपूण बाबाक स्कुला पावयलां, मागीर तूं बाबाक स्कुला साकून मातशें हाडून घरा कडेन पावय, कित्याक हांव जीव दिवपा वतां. सो ताणें विचारलें खंय कित्याक जीव दिवपा वता आनी आपूण बांदार वतां. तें एक उतर म्हणलें तें ताका लागून तें साल्वार आसा. हांव बांदार वतां जीव दिवपाक, हांव उडकी मारतां उदकान मरता म्हणून, कित्याक म्हाका सोंसपा जायना. आतां केस जाल्ली कितें आसा, ही केस जाल्ली आसा इंटरकास्ट मॅरेजाची. ही केस कसली आसा, हे चली बाबडे गरीब घरांतले, शी इज कमींग फ्रॉम नायक भंडारी समाज, नायकाचें खंय तें, आनी तो चलो खंय एकलो एक चलो आनी ताका एक भयण आसा, तो बामणाचें खंय. तांचें नांव काडपा ना, कित्याक म्हाका ते फॅमिलीक डिफेम करपा नाका, म्हाका ते फॅमिलीची नेम टार्निश करपा नाका. आय वॉन्ट टू गिव देम वन चान्स. ती खंय बामणाची आनी देवूमोळार रावतात, हे खंय बाबडे नायकांचें. लग्न जालो खंय आनी म्हणपालो तूं कसलें आसा तशें आपूण तुका एक्सेप्ट करपा रेडी आसा, म्हाका तुजें कांयच नाका, आय विल एक्सेप्ट वे यू वॉन्ट. इवन 1 साडीचेर हांव तुका घेतलो आनी हांव तुका खुशाल दवरतलो. एक खंय ते विश्वासाचेर खंय आपणाक कोण तरी ताणें म्हणलें देखून खंय तुमी बामणाची आनी आमी नायकांची आनी म्हाजी जाल्यार आमची जाल्यार बामणां आमकां हें करून घेनात म्हणून अशें देखून म्हणलें खंय ताका. अरे वीच सेंच्युरी वी आर इन. आय हॅव सीन सो मेनी इंटरकास्ट एंड इंटर रिलिजन मॅरेजीस हॅपनिंग. हे एक टायमार आयकिल्लें. आय डिडंट नो दॅट दीस इज स्टील एक्झिस्टींग, दॅट ऑल्सो इन गोवा. केप्यार हें जावपा ना. पूण ते शिकलेले भुरगे कामाक वताले, टिचींग करताले. मागीर कितें जालें, द डे शी गॉट मॅरीड एंड केम, 4 दिसान खंय ताजो घोवाचो कोण आतें भायर पडलें. आतें भायर पडल्यार खंय म्हणपा लागलें खंय पणवत हाडली म्हणून. लोकांक सांगपालें खंय लग्न इतलो लोक जावना तितलो मरना लोक जालो म्हणून, आनी म्हणपालें खंय तागे पांय गुण बरो न्ही म्हणून. आनी स्टार्टेड फ्रॉम द नेक्स्ट डे सेल्फ दे स्टार्टेड डिस्क्रिमिनेटींग हर. एवरी उतरा खंय घो दुखून आमी बामणाची, तूं नायकुटें आमी बामणाची. ताका खंय रान्ने कुडींत खंय आतां 7 वर्सां जालीं लग्न जावन, 7 वर्सां जाल्या खंय ताका खंय किचनांत अलावड ना. ती खंय स्वता ती रांदता आनी ती वाडटा तेणें जेवपाची. ताका चड जाय उणें तें कांय ना, ती वाडप खंय म्हळ्यार ताका इतलें डिस्क्रिमिनेशन. तें बसता जाल्यार खंय ती उठून वतात. आनी खंय नणंद आसा खंय तागेली, आगो साले बाये तुंय कोणागेर लग्न जालां तें नणंदेक सांगपा सोदता हांव. तूं आसात गो बामण, तुकाय खंय तरी लग्न कोण दिलां, तुका तशें तुजी सासूमायन केल्यार तुका बरें दिसतलें. सगळे सासू वायट आसनात, थोडे सासू बरे आसतात. तुका सासू बरी मेळ्ळी आसतली नशिबान, पूण हेका कित्याक डिस्क्रिमिनेशन. आनी तूं येता खंय आनी झगडी लायता खंय. ताका खंय घोवान मातशें खंय घोव आनी तें झगडे जाल्यार ती हॅप्पी जाता खंय. हें फर्स्ट टायम जावना खंय. आतां तेणें सांगलें ते भाशेन म्हाका लास्ट 3 टायम्स खंय तें जीव दिवपाक तागे जाल्लें. एक पाटी नोट बरोवन घेतली खंय आनी एक पाटी ना जालें खंय, मिसींग म्हणून गेलें. पूण मागीर घोवान खंय ताका हाडलें पुलीस स्टेशनार, सॉरी म्हणलें खंय, आपूण तुमकां टॉर्चर करपा ना. हें कंटिन्यू जायत आसा. आयज आमी कंप्लेन दिल्या, पुलिसान म्हाका सांगलां फाल्यां ताका आपयतलें. हांव ताका एक चान्स दिवपाक सोदतां, कित्याक 5 वर्साचो चलो आसा. तुमी ताका इल ट्रीट करनाकात, तुमी ताका डिस्क्रिमिनेट करनाकात. तुमी आयज तें तुजें सरनेम लायता, ते आसत नायकाच्या घरांत जल्मा येवं, पूण दीस इज अ टॉर्चर एंड दीस इज इट्स अगेन्स्ट लॉ. यू कांट डिस्क्रिमिनेट. अरे हें वय कितें, खंयच्यो संवसारां आसा तुमी. आनी आतां भुरगो जालो तो कोणा गेलो, तो कोणा नांव घालता, तो हें घालता बामण आनी कितें क्षत्रिय आनी नायक भंडारी, कितें तुमी चल्लां. इतल्या उरगासान दवरात की ह्या संवसारांत म्हणटा ते 2 जात आसा, एक बायल आनी दादलो. दिस इज अनएक्सेप्टेबल. दिस इज वेरी रॉंग. And I'm telling that fellow, you may be a Brahmin, your mother may be a Brahmin. तूं जल्मा आयला कित्याक तूं त्या घरां जाल म्हूण तूं बामण जाला, ते बाबडे नायकाच्या घरां जाल म्हूण ते नायक म्हूण वता. पूण तुवें ताका आपयल्लें हाडिल्लें लग्न करून तुवें ताका तो मान दिवपा जाय, सम्मान दिवपा जाय. डोंट डिस्क्रिमिनेट, अदरवायज FIR will be filed on you. नांव सांग म्हाका. प्रतिभा. आज प्रतिभा मॅडम आयलो म्हणून म्हाका एक धीर मेळ्ळो, कित्याक गेली 7 वर्सां जालीं हांव मेंटल टॉर्चर हॅरेसमेंट हो करता. पूण म्हाका घरांतल्यान म्हाका मिस्टरान एक बायले कशें आसता, लव मॅरेज जावन अरेंज मॅरेज जावं, एक घोवान जर घरा किंमत दिल्या जाल्यार बाकी मनशां किंमत दिता. म्हाका घोव म्हाका किंमत दिना, आनी फक्त रिजन कितें हांव नायक, ती बामणां म्हणून. आनी त्या वयल्यान मोगान जाल्यार तेणें जावन हाडलें म्हाका, आनी आयज हांव त्या घरांत सुण्या भशेन जगता ना. टील टुडे आय
आमी 2 दीस बरें आसले 2 दीस झगडी आमगे सामकी आनी अशे तरेन म्हाका लागून म्हागे भुरगो सफर जाता 10 दीस इस्कॉला वचना आसतना उरता पूण तेजे पसून ताका फरक पडना तेगे आवय ताका सांगू वचना आनी आमगे झगडी जाली जावं हांव हेच्या पयलीं हांव सिजरियन जालें म्हागे डिलिव्हरी जावन 4 म्हयन्याचे हांव पुलीस स्टेशन गेलें वुमन सेलान गेलें थंय तेणी सांगलें हांव तकलेन सारकी ना म्हणून हांव जर तकलेन सारकी ना हांव 2 वर्सां जालीं बिराडार रावलें म्हागे भांगर सिंगर आवयन घातलें मोडून कित्याक हांव रावलें तो चिंतून लास्ट मेंटल जालें मरतलें मेल जाल्यार म्हागे भुरग्यालें हें केलें आनी फाटल्यानी म्हागे नांवूय हें करतलीं म्हणून हांव रावलें आनी आतां म्हागे भुरग्या इस्कॉला घालपाक हांव जर जेन्ना घरा आयलें आतां घरा आयलें तेंवूय जड जाता आतां हांव घरा आयलां म्हागेल्या 2 वर्सां जाय तितलीं पूण तांकां आतां घरा आयलें ते पसून त्रास जाता म्हणून हांव इतलें मागता ते म्हागे उरल्या प्रतिमा मॅडम आयली आनी म्हाका दिसता तो होप खंय तरी म्हाका जस्टीस मेळटलो कित्याक प्रतिमा मॅडम आसा म्हाका जस्टीस मेळटा इतलें. हांव रेखा ते म्हजी फ्रेंड आनी काल अशेंच जालें कितें ताणें म्हाका फोन केलो आनी म्हणपाक लागलें रेखा आपल्याच्यान जायना गो सोंसपाक ते म्हाका दी म्हणटा दी आपल्याच्यान जायना रेखा आपल्याच्यान जायना आपूण कितें करूं म्हण आपूण वता आनी खंय तरी आपूण जीव दिता अशें म्हण हांवें श्वेता तूं खंय आसा म्हणलें त्या वेळाचेर जाल्यार ते म्हाका म्हणपाक लागलें कितें आपूण बाबू पावपा स्कुलान आयिल्लें आसा बाबूक तुमी व्हरा आनी मागीर तूं ताका घरा कडेन पाव कितें कर कित्याक तूं एक आपल्याचें मनीस म्हूण आपूण तुका सांगता आपूण आनी जीव दवरना आपूण वयता आनी ते बांदार वता आनी आपूण थंयच वता आनी आपलो जीव आपूण काबार करता अशें म्हण सो म्हाका कितें करप तें त्या वेळाचेर कळ्ळें ना म्हाका त्या वेळाचेर हांवें चिंतलें आतां म्हाजी फ्रेंडाक घेतलें आनी हांव तशेंच धांवलें जाल्यार हें म्हाका थंय मेळ्ळें हे गेल्यार दिलें एक सारकें हांवें अशें करनाका तुका कितली फावटी म्हाका सांगलें खूब फावटी हांवें तशें ट्राय केल्लें आसा तें मरपाक खूब फावटी गेल्लें आसा अशेंच 2-3 दीस ना जावन आशिल्लें बट ताका त्या वेळाचेर हांवें दवरून घेतलो पूण ना म्हण तागे घोवान ताका फोन करूं ना कांयच करूं ना सो काल अशेंच जातलें आनी हें खंय तरी वचून जीव दितलें आनी खंय तरी ताचो वाट लागतली म्हणून सांगून हांव धांवलें आनी हांवें मॅडमीक फोन केलो कित्याक म्हाकाय म्हाजे कडेन तिचो नंबर नाशिल्लो हांवें कोणा कडेन नंबर घेतलो आनी म्हणलें मॅडम मातशी एक हेल्प जाय आशिल्ली तुमची कित्याक हें जें जाता पळय हें खूब चड जाल्लें आसा अशें सांगून सो मॅडम म्हणपाक लागली आपूण आसा आनी कितें एक ट्रस्ट विश्वास आसा की जेन्ना खंयच्याय टायमार जेन्ना आमी प्रतिमा मॅडम म्हणून आमी म्हणटा न्ही एक ती फायटर आसा केन्ना तिका उलो मारल्यार ती आमकां पावतली म्हणून म्हाका एक होप आशिल्लो सो हांवें ताका उलो मारलो आनी त्या उल्याक आयज ती धांवन आयली आनी आयज हेका म्हज्या फ्रेंडाक ताका जस्टीस मेळटलो इतलें हांव तेजे कडेन आज हांव एक सांगपाक सोदतां तांकां सांगपाक सोदतां हांचें लग्न जावन न्ही 7 वर्सां देखून कंप्लीट जावना अजून आतां 7 जातलीं so suppose she commits suicide and she writes a letter if she had to do that if she had to do it if she was तो काल पावना जाल्यार हाजें आयज मणें आसता आसलें आयज मरण करपाक पडपाचें म्हणून सॉरी 7 वर्सां भितर समज मर्डर जाली वो आत्महत्या केली जाल्यार हजबंड इज ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल सो आय एम टेलिंग यू प्लीज डोंट डू दीस जस्ट थिंक अबाउट युअर 5-year-old चायल्ड एंड रिमेंबर जात पात हे कोण घेवन बसता पळय तांकां लज ही लज नांव काडली जाल्यार आतां तुमकां केपें रावपाक जावपाना तुमकां नाका जाल्यार तुमी करचें नाशिल्लें तुमी त्या बारीक समाजाचें लग्न करून तुमी कित्याक हाडलें तुमी कोणाक फोर्स केल्लो तुजे चल्यान हाडलें आनी आतां ताका अशें त्रास करप आनी चलो खंय फक्त आवयचें आयकता मागीर तूं बायलेक कितें हाडलें रे बायलेचो दर्जो बायलेक दिवपाक कळना जाल्यार तूं कसलो गो काय म्हणटा सो प्लीज पुलीस वील बी कॉलिंग हिम टुमोरो इन्वेस्टिगेशन जातलें आय होप शी गेट्स जस्टीस एंड आय एम देर वीथ हर आय एम देर वीथ यू